Pernem police have immediately arrested the accused in the Dhargal acid-throwing case. Suspect Nilesh Desai is from Kalne, Doda Marg. The suspect was arrested in Karaswada Industrial Estate with the cooperation of Mandre and Mapusa police. 17-year-old had acid thrown on his face when he was proceeding to his college on Monday morning. Pernem police inspector admitted that the daughter of the accused had died recently. आज सकाळी इन्सिडेंट धारगळी जाल्लो आसा. तेतून एक आमचो भुरगो ऋषभ शेट्टी तेजेर एसिड अटॅक जाल्लो आसा सकाळी. तो स्कुलाक वयतलो आसलो, सरस्वत कॉलेजीक वयपाक बस स्टँडार धारगळे रावलो तेन्ना अचानक एकटो एक्टिवा स्कुटरीचेर येयलो आनी तेजेर एसीड उडयलें तेज्या तोंडार आनी तेचेर पळोवन गेलो तो. अकॉर्डिंगली मागीर तेका तेन्नाच लोकांक थंय कळ्ळें तेन्ना तेज्या बापायक कॉल करून कोणी तरी सांगलें आनी तेका इमिजिएटली GMCन गेलो. तेन्ना मागीर तेज्या बापायन आमकां इन्फॉर्म केलें ऑन द वे आसतना आनी आमी तेज्या बापाय तो पेशंट आसलो तेन्ना फीट नासलो तो. मागीर तेज्या बापायन कंप्लेंट दिली आनी सांगलें की तेजेर एक निलेश देसाय म्हणून आसा तेणी अटॅक केलो. तेका तेज्या चल्यान तेका सांगलेलें तेका जेन्ना शिफ्ट करता तेन्ना चल्यान आपल्या बापायक सांगलें की तेजेर निलेश देसायनी अटॅक केलो. तो रावपी कळणे दोडा मार्ग. ऑफेन्स रजिस्टर केलो आनी आमी आमची टीम फॉर्म केली आनी एक्यूज ट्रेस करपाक गेली आनी आमी सक्सेसफुली आमच्या टिमीन तेका ट्रेस केलो करसवाडा IDC आनी तेका तुमीच केले की म्हापसा पुलिसांनी ना आमीच असले. आमी आमकां मांद्रे पुलीस स्टेशनांनी एसिस्ट केले. म्हापसा पुलीसय आसले एसिस्ट करपाक आमचे इन्वेस्टिगेशनाक. कारण कितें जो विक्टीम जो आसा तेणी ते डिस्क्लोज तेजें नांव केलें. तेणी विक्टीम इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पूण आतां खुबशा हेतून सोशल माध्यमांचेर लव प्रकरण पळय आमी ते सगळ्या एंगलान इन्वेस्टिगेशन करता. पण ह्या टायमार आतां सांगपाक ताणें कितें सांगलें एक्युजान कितें सांगलें ना आमचें इंटरव्युशन चालू आसा. ओके एक्युजाच्या चलयेचे हें जाल्लें मृत्यू जाल्लो हालीं मेल्यात चली कनेक्शन ह्या विशया खातीर चालू आसा. आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आमी सगळ्या एंगलान पळयतले. आमदारान आतां इन्फॉर्मेशन दिलें बरें फूल डिटेल सांगता आमदार न्हू तेतून कितें तर मागीर ना तेजेर हांव कांय कमेंट